Today I want to expose the devil's plan or ways in your life. हांव दाखोवंक सोदता आयज की देवसाराची येवजण जी आसा आमच्या जिविताचेर. So if you fall asleep as I'm talking, तर तुमकां जर न्हीद पडटा, झेम येता तर जसो हांव उलयता तेन्ना you know very well who is putting you to sleep. तुमी जाणा कोण तुमकां ती झेम दिता ते आनी न्हिदीन घालता तो. Because the devil does not want you to hear or know his plans for you. कित्याक देवसाराक नाका की तुवें आयकलेली आनी जाणा जालेली तेजी येवजण तुज्या जिवितांत. Because as you know the enemy's plan, कित्याक जशी आमी जाणा दुस्मानाची येवजण, you will learn how to counter the plan. तुमकां कळोन येता कशी तुमी फुडो करपाची ती तेजे येवजणेचो. Okay, Luke chapter 4. लुकास शुभवर्तमानांत 4 Let's read from verse 1 till verse 6. पयली ती 6 वळ. पवित्र आत्म्यान भरलोलो जेजू जॉर्डनांत तावन करसल्लो ताका अरोण्यांत व्हरून थंयसर 40 दीस पवित्र आत्मो ताका हांगा थंय भोंवडायतालो आनी देंवचार ताका नाडीत आसलो. त्या दिसांनी ताणें कांयच खेलें ना आनी ते दीस जातोच ताका भूक लागली. देंवचारान ताका म्हणलें, तूं देवाचो पूत जाल्यार ह्या फातरांक उंडो जावंक आज्ञा कर. पूण जेजून ताका असो पोर्तिपाड केलो. पवित्र पुस्तक अशें बरयलेलें आसा, उंड्यानूच मनीस जियेना. Okay, you can read till there, that's it. In Konkani it says nicely. It says, and Dyansar taka nadit aslo. It says, and the devil tempted him, and he was tempted by the devil. आनी देवसार तेका नाडीत आसलो. And that's the story of many of our lives. आनी ती जायते जाणांची काणी जावन आसा. There's one that never sleeps एकटो केन्नाच न्हिदना beside God, okay? देवा शिवाय. He's after us to destroy us. तो आमच्या फाटीक लागलेलो आसा आमकां नश्ट The करपाक. Bible says the thief comes to kill, steal and destroy. बायबल आमकां सांगता की चोर येता चोरपाक, जिवेशी मारपाक, नश्ट करपाक. To kill, जिवेशी मारपाक, steal, चोरपाक destroy. आनी नश्ट करपाक. Destroy. नश्ट Look करपाक. to somebody next to you and say, the enemy wants to destroy you. जे कुशी कोणाकूय पळोवन म्हण, दुस्मान तुका नश्ट करूंक सोदता. Oh yeah. Destroy. नश्ट करूंक सोदता. Let's see what he's doing here right now. तर आमी पळोवया हांगासर कितें करता तो. When we open to scripture, देवाच्या उतरान गेल्या in verse 3. 3री वळी. देंवचारान ताका म्हणलें, तूं देवाचो पूत जाल्यार Okay. Dyansharan taka munle. The devil spoke to him. देवसारान ताका म्हणलें, One thing that the enemy will do to you is एक वस्त दुस्मान करतलो तुजे सांगाता. he will desire to speak into your life. तो तुज्या जिवितान उलोवंक सोदतलो. You see, there are many people that speak into our lives. जायते लोक आमच्या जिविताचेर One उलयता. is God speaks into our life. एक म्हणल्यार देव उलयता आमच्या God's जिविताचेर. word speaks into our देवाचें life. उतर उलयता आमच्या Men of जिविताचेर. God speak into our life. देवाचे मनीस उलयता आमच्या Our जिविताचेर. friends speak into our आमचे life. इश्ट उलयता आमच्या जिविताचेर. Family speaks into our आमचे life. कुटुंब घराबो उलयता आमच्या जिविताचेर. And even the devil wants to speak into your life. आनी देवसार पासून तुज्या जिविताचेर उलोवंक सोदता. Sometimes he will speak through your imaginations. केन्ना तुज्या चिंतना वरवीं उलयतलो. He'll speak through your inner तुज्या voice. भितरल्या ताळ्या उद्देशी He'll उलयतलो. speak through people around you. लोकां उद्देशी उलयतलो. But he desires to speak into your life. पूण तो तुज्या जिविताचेर उलोवंक सोदता. Now the question is, when he speaks into your life, whose voice or whose word would you want to listen? आता प्रश्न येता की जेन्ना तो तुज्या जिविताचेर उलोवंक सोदता तेन्ना कोणाचो ताळो काय तो आयकोंक You know, when सोदता. you look into so many of our lives, we hear voices. Have you ever heard voices? जायते जाणांनी आमी पळोवंक आमी ताळे आयकलेलो आसा ना, आवाज आयकलेलो आसा ना. Internally we speak to ourselves. भितरल्या भितर आमी आमचे कडेन उलयता. Sometimes you hear a negative voice, a critical voice, a criticizing voice, a voice that puts you down, a voice that puts you into depression. केन्ना केन्ना आमी पळयतली एक आवाज जो आमकां निराशेपणान घालता, आमकां चिंतनांनी घालता.
That's the enemy speaking to you. तो दुस्मान तुझे कडेन उलयता. He's using every means that he can to see how he can pull you down. जाता ते भाशेन तो प्रयत्न करूंक सोदता तुका सकयल उडोवपाक. So one thing you need to understand. तर एक गोष्ट समजून घेवंक जाय. If you're hearing voices that are destroying your peace, तू तर असले ताळे ऐकता जे तुझी शांती काय नष्ट करता. you need to understand that those voices are not from God. तू समजून घेवंक जाय की ते ताळे देवा कडच्यान न्हय Because म्हणून. God will always speak to bring peace into your life. कित्याक देव सदांच उलयता तुज्या जिवितांत शांतिकाय हाडपाक. Not to break you into pieces, तुझे कुडके करपाक न्हय, but to bring peace in your life. पूण शांतिकाय हाडपाक. So here we see the first thing the devil does is he desires to speak into your life. तर पहिली गोष्ट आमी पळयतली तो तुज्या जिवितांत उलोवंक सोदता. When we open to Genesis chapter 3, उत्पत्तीन पळोवंक तिसऱ्या विस्वरान we see God's creation, Adam and Eve. आमी पळयता देवाची रचना आदाम आनी ईव. He says there in chapter 3 verse 4. तेन्ना सोर्पान बायलेक जबाब दिलो, हे Then Sarpan, that is the devil, that's the enemy, Bailek Zobab dilo. That means now the enemy is speaking into Eve's life. आतां आमी पळयता दुस्मान इवेच्या जिवितांत उलयता. Eve speak prior to that तेज्या आदी पळोवंक गेल्यार in chapter 2 दुसऱ्या विस्वरान we see God is speaking to the man and woman, तेन्ना आमी पळयता देव उलयता मनशा कडेन. and he tells them, I give you everything आनी देव तांकां सांगता की हांव सगळें तुमच्या हातीन दिता. except one एक thing. सोडून एक गोष्ट सोडून And go, be fruitful, फळां दीक जायात, multiply, वाडात, rule over this earth. राज करत ह्या पृथ्वीचेर. And chapter 3, आनी तिसऱ्या विस्वरान the enemy is beginning to put his voice. आज दुस्मान उलोवंक सोदता. And that's what you need to be careful which voice you listen to. आनी त्या खातीर आमी शिडूक आसूंक जाय, चतूर आसूंक जाय, हुंयचो ताळो काय आमी आयकता. You know, even a small disobedience, हुंयचें उतर पळोवंक गेल्यार ल्हान पासून जागो आसूं तूं तो जेन्ना देवाचें if उतर पाडिना, it drifts you away from God, तुका तो देवा कडच्यान पयस करता, can destroy you. तुका नश्ट करूंक शकता ते. Sometimes you hear a voice that tells you negative about another person. केन्ना केन्ना आमी ताळे आयकता जी दुसऱ्या मनशा विशीं आमकां वायट सांगता. Sometimes you'll hear a voice that curses you. केन्ना केन्ना आमी असले ताळे आयकता जे आमकांच शिरापता. Sometimes you'll hear a voice, you're not good for anything. केन्ना केन्ना असलो ताळे आयकता तूं कसलेच You see, फायद्याचो so ना. many people commit suicide पूण जायते लोक पळय जीव दिता because they are hearing a voice कित्याक ते ताळे आयकता that म्हणून. tells them dying is better than living. जे ताका सांगता की मेल्यारूच बरें म्हणून. Sometimes you answer a paper and you have not answered well, and then you're so scared about your family, your parents, and then you begin to tell yourself, yeah, I'm good for nothing. Nothing good happens in my life. केन्ना केन्ना तूं एग्जामीचो पेपर आन्सर करता आनी तुका जाय त्या भशेन तुजें जावंक ना, बरे भशेन दिवंक ना तुवें, आनी तूं मागीर आपल्या फॅमिलीचें ना जाल्यार घराब्याचें चिंतून करून म्हणटा कसलेच फायद्याचो ना, कांयच बरें जाचें, मेल्यारूच बरें marriage, म्हणून. काजरान पासून तुज्या When you have, we all have our little tutu memes, आमी सगळ्याची भासाभास जाताच न्हू. especially in your first few years of marriage. पयलींच पळोवंक गेल्यार वर्सां थोडीं And वर्सां then काजराची suddenly आनी you अकस्मात begin to get thoughts. तुका असली चिंतना येवंक You लागता, begin to hear voices असले ताळे आयकोंक that येता. tell you, she, I messed up my life. She, that man would have been better for me. तो मनीस पण बरो आसतलो आसलेलो, Or that woman would have been better ती for me. बायल पण बरी आसतली आसलेली. हिंगासर ह्या घरांत येवन शी पाड जालें म्हाजी. You begin to hear those voices. आमी असले ताळे आयकोंक You begin लागता, to hear those thoughts. असली चिंतना येवंक लागता. And then when you hear those thoughts, आनी जेन्ना आमी ती चिंतना आयकता what do you do? कितें करता काय आमी? Because the voices you hear, कित्याक जी ताळ तूं आयकता if it is from God, देवा कडच्यान जाल्यार will build you. तुका वाडयतले ते. If it is not of God, देवा कडच्यान न्हय will bring जाल्यार confusion around you. कुफुसां हाडटले तुज्या Now, सोरभोंवतणी. see, in Luke chapter 4, the enemy comes and speaks to Jesus. तर लुका शुभ चौथ्या विसरून पळोवंक गेल्यार दुस्मान येवन कोण जेजू कडेन In उलयता. Genesis 3, the enemy comes and speaks to Adam and Eve. उत्पत्तीच्या पुस्तकान तिसऱ्या विसरून पळोवंक गेल्यार दुस्मान येवन इवे कडेन उलयता And Eve listens. आनी ईव आयकता तेचें. Whereas Jesus, what does Jesus do? पूण जेजूक पळोवंक जेजून कितें He केलें? says, no, तो म्हणटा ना, that's not the voice I choose to hear. तो ताळो हांव आयकोंक वेचून काडिना, I choose to hear my God's हांव म्हज्या voice. देवाचो ताळो आयकोंक I वेचून choose काडटा. to hear the word of God. देवाचें उतर आयकोपाचो That means वेचून when काडटा. you hear that म्हणजे voice, जेन्ना तूं तो ताळो you आयकता, need to immediately counter it with the word of God. तुवें रोखडोच ताका प्रतिपाद दिवंक जाय देवाच्या You need to उतरान. immediately not
chew on that voice, but chew on the word of God. तो ताळो जो आयकलेलो आसा त्या विशीं नियाळ करपाचें न्हू पूण देवाच्या उतरा विशीं नियाळ करूंक Have जाय. you ever struggled with an inner voice? केन्ना तूं झुजलोलो आसा काय भितरल्या ताळ्यान? You listen to it for a while, तूं आयकता थोडो वेळ and then it grows more, आनी मागीर आनीक वाडटा grows more, आनीक वाडटा grows आनीक more, वाडटा and रातचे मागीर तुका जॅम पडना. You know, सुसेग पिड्यार जाता. The moment you see that person, you begin, yeah, I know, I'm right. I caught him. I saw him doing it. I know, I'll show, I'll prove it. All starts with a voice. हांव सारको आसा हांव दाखयतलो तेका पळय दिवन रावतलो पुरावो पळय दाखयतलो हांव तेका हे सगळे एका ताळ्यान कॉमेस जाता. In London, लंडनाक in the high street in Hounslow, that's the market area where they do all the shopping. हॉन्सलून पळोवंक गेल्यार जो बाजाराचो जागो आसा त्या जाग्यार ते शॉपिंग करता सगळीं जाणां. So my wife and my children went to buy shoes for themselves. तर म्हाजी बायल आनी म्हाजी भुरगीं मोचे हाडूंक गेलेली तांकां. And you know, men don't like shopping. तुमी जाणा दादल्यांक आवडना शॉपिंग. So I told them, I'm sitting down, you all go. तर हांवें तांकां सांगलें हांव बसता तुमी वसा. It was a very cold day, but I sat on that street side. I sat down. खूब थंडाय आसलेली पूण हांव बसलो थंयसर त्या जाग्यार. As I sat down, जसो हांव बसलेलो there were 3 ladies, maybe around 10 meters away from me, 3 वस्तुरी आसलेल्यो जायते कडेन 10 मीटर पयस म्हाज्या कडच्यान from Goa. गोंयची. And samko bazar go ulaytale. You know what's a bazaar? They're all talking among themselves. In London. लंडनान अशी उलयताली ती. I was like, you goya Paulo go dislo. And what they were talking? आनी कितें उलयताली ती? All that voices they were hearing, सगळे जे ताळे ती आयकताली they were talking to each other. ती एकामेका कडेन उलयताली. हांव जाणा, हांवें पळयला, तेणें केला, अशें म्हणला. Their thoughts, they're putting into action. चिंतना ती कर्तुबांनी घालता. What voice do you hear? कितें काय ताळे तूं आयकता? The enemy wants to speak. दुस्मान उलोवंक सोदता. I tell you, at least you are better here. हांव तुमकां सांगता तुमी पूण बरी आसा हांगासर. Families that I meet in UK, जे कुटुंबांक हांव युकेन मेळटा. Julie has a wonderful house, praise be to God. Yeah. But families that I meet, पूण जे कुटुंबांक हांव मेवता in one house, एका घरान there are approximately maybe 3 families, 3 कुटुंब रावता सुमार or maybe sometimes more. मायज पासून. So 3 families multiplied by maybe 3 members in each family, approximate. Yeah, I'm not giving you exact numbers. Maybe so. Let's say 10 people or 9 people living in one big house, or So 10 people. सुमार 9 की 10 लोक रावता एक व्हडल्या घरान There's रावता. only one toilet, एकूच टॉयलेट आसा. one kitchen, एकूच कुजीन. one fridge, एकूच फ्रीज. and all of them have to manage that same office timing. आनी सगळे जाण त्याच ऑफिस टायमार वचोंक जाय. They have to rush to catch the bus. बस धरूंक वचोंक They जाय. have to rush to get to office, come back, cook, get ready for the next day, have a bath, eat. All of them are meeting on the same target deadlines. ऑफिसान वचोंक जाय मागीर येवन करून दुसऱ्या दिसाची तयारी करूंक जाय आनी रांदूंक बीन जाय सगळे त्याच वेळार सगळेंची कामां त्याच वेळार सोंपोवंक जाय. Similar to Bombay style. बॉम्बे जशें जाता त्या सारकेंच. Before they sleep, ती न्हिदच्या आदी they hear a voice. तिंका ताळो आयकता. बेगीन उठोंक जाय, तें येवचे पयलीं, ती उठची पयलीं हांवें उठोंक जाय, नाजाल्यार म्हाजो टायम पिड्यार जातलो. ती न्हू सद्दां म्हाका त्रास करता, सद्दां अशें करता, सद्दां तशें करता. आमचें जेवण पासून रांदून फ्रिजीन दवरता तें पासून केन्ना केन्ना खाता ती. Hear a voice. असले ताळे आयकूंक येता. You are much better here, right? आमी हांगा पूण बरी But आहा. here there's another voice. पूण हांगा आनीक ताळे आसा. Here the voice is, सासूमाय येता, शी बरें रांदूंक जाय, नाल्यार म्हाजे बिस्कुटां काडटलें तें चेड्या मुखार. तूं नाका कसली ती, शी बाबा. भितरल्यान तावो येता तो. आनीक एक तावो येता भितरल्यान आमकां. शी चेडो म्हाजो थंय वयता नाका ते सोंप्यार बसता, कितें उलयता, पिड्यार जाला सामको, इबाड जाला, भितरल्या भितर तावो येता. आनी आमी तो ताडो आयकन करून ओय म्हणटा. ओय ओय चेडो भितर खंय आलो रे तूं, हा? तो ताडो आयकता, तोच ताडो आमी जिबलेन भायर काडटा. But how did Jesus, when he heard that voice, what did Jesus do? पूण जेन्ना जेजून तोच ताळो आयकलो तेणी कितें केलें काय? He quoted the scripture.
त्यांनी देवाचे उतरान पडटी He पाडलो used the word of God. देवाचे उतर उजार केले What was the word of God? किती देवाचे उतर असले He said, no, ते म्हटले ना bread is not important for me. हुंडोच महत्वाचो न्हय माझ्या पासत God's word is important देवाचे for me. उतर महत्वाचे जावन What आसा those people do is not important for ते me. लोक किती करता ते महत्वाचे न्हय माझ्या Peace is पासत important for me. शांती काय चड What महत्वाची my माझ्या पासत son does on that supper is not important for me. माझं पूत सोप्यार किती करता ते महत्वाचे I'm न्हय going to bless my son because that is important for me. हांव बेसांव घालता माझ्या पुताचे कित्याक ते महत्वाचे What माझ्या my पासत neighbors are doing or what those people get up in the morning, what they cook, whether they eat my food, praise God, maybe they love my food so much, so I'll cook more for them now. म्हजे शेजारी किती करता ती माझे जेवण खाता जायत करून तिंका माझे जेवण आवडटा त्या खातीर हांव आनीक रांदतलो तेंच्या पासत कोत्ता म्हणल्यार म्हणजे जेवण बरें लागलें न्हू. See, we look at it from another voice. आमी दुसरे तळ्यान पळोवंक जाय Instead of getting upset and blood pressure, BP high करचे परी या BP low करचे परी, हांसप. Hey, good man, they like my food. Yeah, wow, come on. I'll put more for them. I'll cook more because why? It's good for me. ते बरें म्हज्या पासतूच It's good for me. म्हज्या पासतूच बरें Hearing God's voice, hearing the word of God is good for me. देवाचो ताळो आयकप देवाचें उतर पाडप तें महत्वाचें बरें जावन आसा म्हाज्या पासत So first thing, what the enemy wants to do, तर पयली वस्त कितें दुस्मान करूंक सोदता he wants to speak into your तर life. तुज्या जिविताचेर उलोवंक सोदता So do you want to listen to his voice? पूण तुका तेजो ताळो आयकूंक जाय Or do you want to listen to God's वो voice? देवाचो ताळो आयकूंक जाय You want to hear his voice तेजो ताळो आयकूंक सोदता or the word of वो God? देवाचें उतर आयकूंक सोदता God's word will say, forgive them, yeah, forget it. Okay, ती 7 उठता, हांव 7:30 उठता. 2 मिनिट लेट पावत गाय ऑफिसान मातशें जस्ट मिटिंगा थिंगा बॉसाक सांगचें पडलें पूण म्हाजें काम हांव काळजांतल्यान कोत्तलें. I will see that whatever I do it with all my heart because at the end, favor comes from God. कित्याक शेवटाक फावूर देवा कडच्यानूच जाता It's not because of your hard work, तूं कश्टान काम करता but म्हणूनूय because of God. पूण देवाक लागून There's one person who comes for a meeting in Hounslow. एक मनीस येता आमच्या मिटिंगी He हॉन्सलोन came to us at the end and he shared about how he's got double promotion. आनी तेणी येवन सांगलें आमकां की कशें तेका दोबरादान प्रमोशन मेवलें Whatever, in fact, the job he got was a miracle. पयलीं म्हटलें तें काम मेवलें तेंच एक मिलाग्र And now from that job, आनी त्या आतां कामान he's सान got a double promotion. दोबरादान प्रमोशन So I मेवलें told him, when I come next time, I want double party now. तर हांवें म्हटलें जेन्ना हांव येता परतो डबल पार्टी Why? म्हणून कित्याक Because favor comes from God. कित्याक फावोर देवा कडच्यानूच It's येता not about you. तुज्या विशीं न्हय तें If you live right, तूं तो सारको जियेता if you hear the right voices, तूं तो सारको ताळो आयकोत favor will come upon you. फावोर येतलो तुजे Your life will be favored by God. तुज्या जिविताचेर फावोर आसतलो देवाचो So whose voice do you want to listen to? तर कोणाचो ताळो तूं आयकोंक सोदता So what the enemy wants to do? तो दुस्मान कितें करूंक सोदता He wants to come and speak into your life. तर येवन तुज्या जिविताचेर उलोवंक सोदता He wants to speak all crap. सगळे नाका आसलेले उलोवंक सोदता सगळे कचरो कचरो वास मारता तसलो कचरो तुजे भितर घालता आनी जाय तो लोक तो कचरो घेवन म्हणटा हांव बरें लागता चड करून संवसारान इट्स ट्रू एम आय नॉट रायट सारकें न्हय नॉट रायट आय एम स्पीकिंग थ्रू माय एक्सपिरियन्स बिकॉज जायते फावटी तो कचरो घेवन हांवूय बसता आनी देव म्हणटा मागीर हे शे भायर मार तुका तुजें जिवीत इबाड जातलें म्हण. The second thing that the devil wants to do. दुसरी गोष्ट दुस्मान करूंक सोदता देवसार करूंक सोदता When you go back into Luke, लुकाच्या वर्तमानान गेले परते he says in chapter 4 verse 3, read again. देंवचारान ताका म्हणलें तूं देवाचो पूत जाल्यार First we see God, the devil speaking into his life. पयलीं म्हणल्यार आमी पळयता देवसार उलयता तेजे The जिविताचेर second thing we say is तूं देवाचो पूत जाल्यार. If you are, if, जाल्यार जाल्यार what do you mean if? जाल्यार म्हटलें कितें दुबाव घालप, दुबाव घालप, जातले रे, जातले, पळय मरे काय जावंक ना जातले, कितले जावन दुबावान भितर सोदता न्हू. So many of us move into doubts. कितली जाणांनी दुबावान भितर सोदता He wants you to doubt. He wants you to doubt about yourself. तेका जाय तें तुवें दुबावलेलो तुजे परिस्थिती He विशीं wants you to doubt. तेका जाय तुवें दुबावलेलो He wants you to doubt about who you are. तेका जाय तुवें दुबावलो तूं कोण Your तें own identity sometimes. Sometimes we are so,
For us who know Jesus, आमी जी कोण जेजू वळखता you know what authority we carry? तुम्ही जण कसलो अधिकार घेऊन You know आमी how चलता powerful people we are. कितले पोदवेचे लोक ते आमी You know, big people have big battles. लोक व्हडले लोक पंगे तेंची व्हडली झुजा आसता You see, if what you would say, if you are a very influential person, तू तर बरे प्रभावाचो मनीस जाल्यार if you are holding a big position in the world, संवसारान तर बरे पोझिशन घेवन आसा व्हडले the small people troubling you, you will not be bothered about them, लहान लोक सगळे आसा ते लोक तुका सदां तेजेर Because you- ते तुका लागचे because you have subordinates, people who are lower to you, who will go and handle those matters. कित्याक तुजे जे सगळे लोक आसा ते वचून परिस्थिती But सांबाळटले what the devil does is, पूण देवसार कितें करता जाणा he will want you to doubt your own self, तेका जाय तुवें दुबावलें तुज्या विशीं your own identity, तुजी आपली वळख जी आसा what न्हू you तेची. are, who you are in Christ. He wants you to doubt there. तू कोण तो जेजू क्रिस्त बी तेका जाय तुवें तेजेर दुबावलें If you are the son of God, अरे, तू देवाचो पूत जाल्यार अरे, what a challenge! पूण कसली चॅलेंज ती But Jesus is not interested in proving himself. पूण जेजूक पडलें ना आपले पुरावो दिवपाक When you go into Genesis उत्पत्तीन गेल्यार chapter 3 verse 5, तिसऱ्या विस्वरण 5वे वळेन for God knows that when you eat of it, your eyes will be opened and you will be like God. आनी तुमी देवा परी जातली Like God. देवा सारकी जातली Let's open our Bibles to Genesis chapter 1 आमी ह्या उत्पत्तीन पयल्या विस्वरान and go to verse 26. 26वे वळेन देवान म्हणलें आमच्या रुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचूया Ah, कोणा सारको? आमच्या सारको Genesis 1 and देव कितें म्हणटा? हांव म्हाज्या रोचणेक, म्हाज्या आपुरबायेच्या लोकांक म्हज्याच भाशेन हांव रोचतलो. I will make them like me. हांव म्हाज्याच सारको तेंकां I'll make रचतलो them in my image and my likeness. म्हाज्या रुपान म्हज्या सारको रचतलो And सोयतान येवन कितें म्हणटा तेका? देवा सारकी जाय. हा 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 तूं सामकें देवा सारकें जातलें, सामकें देवा सारकें जातलें. अरे, देवान तांकां कोणा सारकें केल्लें तर? आपल्याच सारके God had already made them like him. देवान आपल्या सारकी केलेलीच तेंकां They already had an identity in God. देवा भितर तिंकां वळख आसलेलीच पूण हिंगासोर कितें सोयतान म्हणटा ना रे, काम कर आनीक देवा सारको जावंक जाय, देवा सारको जावंक जाय. हांव तूं अजून जावना, आनीक कर. What the devil does is he wants you to doubt your own identity. तेका जाय तुवें तुजी वळख आसून तेजेर दुबावलेले He wants you to doubt your own authority. तुज्या अधिकाराचेर He दुबावलेले wants you to doubt what you are in Christ or तुझी- who you are in Christ. तू जेजू क्रिस्ता भितर कोण तेजेर तू दुबावलेलो जाय That's तेका the most sad thing that we ever see around us. आनी ती सगळ्याची कोण व्हडली दुखाची गजाल जी When आमी we see पळयता Christians, जेन्ना पळयता क्रिस्तांवां born again Christians, नवे जल्मान भितर सगळे क्रिस्तांवां searching and searching सोदता आनी सोदता for their miracles, तिंचे मिलाग्रा for their पासत breakthroughs. तिंचे विस्मिता Why? पासत कित्याक Because they have not realized their position in God. कित्याक तिंकां कोण नेऊंक ना अजून लेगीत तिंचे पोजिसांव देवा भितर Because when you know who you are in Christ, कित्याक जेन्ना तूं जाण जेजू क्रिस्ता भितर तूं कोण तो you will live in that same तूं identity. त्याच वळखीन जियेतलो So what the devil wants to do? तो देवसार कितें करूंक सोदता अरे तू देवा भाशेन जाला रे, जावंक ना, अजून जावंक ना रे. शे, तुका पदवी हा देवान दिवंक ना. शे, तू ब्रदरा मागण्या कित्याक वयता? थिंगासो ब्रदर म्हणटा तुका जालें, यू आर ब्लेस्ड. Confess it by faith. Live it. Why? Declare it by faith. Why? Because God has done it on the cross. पण आम्ही म्हणटा शे, अजून दिसती पडना. एक वर्स जालें ब्रदराचे मागणे वयता, दिसती पडना. Question comes, whose voice you are hearing first? प्रश्न येता कोणाचो तूं ताळो पयलीं आयकता Second question comes, दुसरो प्रश्न येता do you believe in the authority that God has placed over you? तूं स्वत मानता काय जो अधिकार देवान तुका दिलेलो Do you आसा know your identity in God? तूं तुजी ओळख जाणा काय देवा भितर I know my identity in God. हांव जाणा म्हजी ओळख देवा भितर I may slip, I may fall. जायत वेळा निसरोन पडत My identity doesn't change. म्हजी ओळख बदलना You see, my son, म्हजो पूत now when we were in Germany, जेन्ना आमी जर्मनीन आसली we lost a very expensive bag.
आमचे जे म्हारग बॅग असलेले ते शेणले आमचे कडचे The bag was not expensive. बॅग म्हारग नासलेले, The things in the bag was expensive. जे वस्ती बॅगान असलेले ते म्हारग It असलेले. was all the equipment, the playing equipments of my children. सगळी ज्यो वस्ती खेळपाच्यो असलेल्यो त्यो म्हारग असलेल्यो त्यो Very असलेल्यो expensive. खूब म्हारग. Then when the day we lost it, ज्या दिसा शेणले ते I बॅग told my children, shopping finished, over. हांवें म्हाज्या भुरग्यांक सांगलें शॉपिंग ना आनी काबार. I said no giving gifts to anybody this trip when we come back from UK. युकेसान परत वयता तेन्ना कोणाकूच काय ते व्हरपाचें ना गिफ्ट्स बीन. But because my children lost the bag, पूण म्हज्या भुरग्यान ते बॅग शेणयलें म्हणून did they lose the identity of being my children? तिणी ओळख शेणयली काय की ती म्हजी भुरगीं म्हणून? Did the identity change? ती ओळख बदलली काय? Did I abandon them? हांव तिंका सोडून गेलो Did I काय? tell them no, you are not my हांवें children? तिंका सांगलें की तुमी म्हाजी भुरगीं न्हू म्हणून? No, ना, they're still my ती children. तरी म्हाजी भुरगीं. I'm still their father. हांव तरी तेंचो बापूय. So they are so what is their identity? तर कितें तेंची ओळख? They're Michael and Shweta's children. ती मायकल आनी श्वेताची भुरगीं. The identity still remains. ओळख तशीच उरता. The same way त्याच भाशेन in God, देवा भितर when you meet Jesus, जेन्ना तूं जेजूक मेवता your identity becomes you are the child of the living God. तुजी ओळख जावन आसा की तूं देवाची भुरगें जावन आसा. He is your father. तो तुजो You बाप, are his child. तूं तेजें भुरगें. You have joint, you have ownership in the heavenlies along with Jesus. जेजू सांगा तर तुजी ओळख जावन आसा दायज आसा जेजू सांगा You तर are the स्वर्गात. king and a priest. तू राजा जावन आसा याज्ञिक जावन आसा. It's your authority. ती तुजे अधिकार. But the devil will come to you. पूण देवसार येवन तुजे चडशी म्हणटलो शे तू नको कांय जावचें ना, तू नको हांव तुजे फाटीक लागल्यार तुजें जिवीत पिड्ड्यार कोत्तलो हांव. कितलो लोक देंवचाराक भिवन करून मिटिंगेक धांवतात. हें जाता तें जाता ब्रदर, ती म्हाजे फाटीक लागला, गाडये पण फाटीक लागला, हें जालां तें जालां, सोयतान म्हाका दिसती पडटा आनी ब्ला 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 करीत आसता. वाय? बिकॉज दे डोंट नो द आयडेंटिटी. कित्याक ती तेंची ओळख नको. The devil wants to come and make you doubt on who you are in देवसार God. जाय की तूं दुबावलेले तूं कोण तो जेजू क्रिस्ता भितर. So if you ever doubt your identity in God, तर केन्नाय तर तूं दुबावता जी ओळख तुजी जावन आसा देवा भितर, you need to come back to God's word तुवें परते देवाच्या उतरान येवंक and जाय speak what God speaks over you. आनी उलोवंक जाय जे कितें देव उलयता तुज्या The जिविताचेर. beauty of Jesus is सोबीत काय जावन आसा he जेजू did not विशीं want to show who he is तो दाखोवंक सुद्दां नाहलेलो तो कोण तो, because he knew who he is. कित्याक तो जाण आसलेलो तो We कोण don't तो. need to prove ourselves to anybody. आमी पुरावो दिवंक गरज ना कोणाक. We need to live and show who we are. आमी जिवन दाखोवंक जाय आमी कोण ती. The life we live The- shows who we are. जे जिवीत आमी जियेता ते दाखयता आमी कोण ते. If you start roaming in a BMW तूं तर BMW भोंवंक कमेस or करीत a जाल्यार Mercedes, ओ मर्सिडीसान everybody will look at you in the car and say, oh, baro maldaro. Aare haan, potlo heje karan. But if you roam with a normal Maruti, say, oh, majach bashindre. Same to same. The life you live speaks a lot about you. जे जिवीत तुजे जियेता ते खूब उलयता तुज्या विशीं. Same way. त्याच भाशेन We don't need to prove to anybody our faith. आमी कोणाक पुरावो दिवपाची गरज ना आमच्या भावार्था We विशीं. live by faith. आमी भावार्था परी जियेता. People just open their eyes and say, आनी wow, लोक आपले दोळे उक्ते करून म्हणटले वाव it's म्हणून. amazing. अजाबाचें. What life they live. तुवें कशें जिवीत ती जियेता. Well, the life we live is because we know our identity in God. ते आमी जिवीत जियेता कित्याक आमी आमची ओळख जाणा देवा भितर. Some time back, Shweta and I, we were talking and saying, God, 20 years where we were in God and where we are today. आमी हांव आनी श्वेताचे नांव उलयतालो की 20 वर्सां आदीं कितें आसलेलें पळय आमी आनी आतां पळय 20 वर्सां उपरांत कितें जालां Can तें देवा all give भितर. it as credit to God. आमी सगलो देवाक दिवपाचें क्रेडीट तेजें. Why? कित्याक Because we know our identity in God. कित्याक आमी आमची ओळख जाणा So देवा He भितर. wants you to doubt your तो identity. तेका जाय तुवें दुबावलेले. The third thing तिसरी वस्त that the devil wants to do. जी देवसाराक जाय तुवें केलेली. Let's go back. Luke chapter 4, verse 3. Read it again. तूं देवाचो पूत जाल्यार ह्या फातरांक उडो जावंक आज्ञा कर. Ajna Kurt means if you are the son of God, speak to these stones. Speak to these stones. Come on, speak, man. Speak and show. तूं देवाचो पूत जाल्यार आज्ञा दी तेंकां. फातराक Speak उडो to these जावपाक. stones to become bread. Yeah, Speak. Use your
tongue. तुझी जीभ उजार कर. You see, the devil knows that your tongue is very powerful. देव सजान तुझी जीभ सारखी पोदवेची म्हणून. How many of you know your tongue is so powerful? कितली जाण आमी आमची जीभ सामकी पोदवेची Some of us म्हणून. use it also, no, to show how powerful it is. थोडी जाण आमी उजारूय करताना दाखोवपाक पोदवी आमची आमची. भुरग्यांचेर दोळे दाखयतले आनी जीब कमेस मागीर भुरगीं जोगडी करपाक दोळे दाखयते जिबली पावरफूल जिबली आनी उतरां भायर सोदता ते पोरमणे त्या पोरमणे कितलें पावरफूल ते गमता मागीर. मोगाड उतरां दिल्यार सोस्कायन उतरां उलयल्यार तेका पावर म्हणना आमी म्हणटा जोगडी करतना ना रे बाबा प्लीज प्लीज कर रे प्लीज रे प्लीज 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 कर रे ना प्लीज प्लीज नाका आमी जिबलेची पावर आमकां चिंता आमी चिंता जिबलेर पावर आहा ते आमी व्हडल्यान उलयल्यार आनी बरें पेजाद उतरां घातल्यार आनी जितली गाय आहा तोंडार जिबलेर तितली पेज आनी पावरफूल आहा म्हणटा आमी. But the tongue, whether you speak it gently or whether you speak it loudly, has power. पूण आमची जीभ आमी सवास्कायन उलो सवकास उलो ना मोट्यान उलो पोदवी आसात तेका. The word you bring out जी उतरां तूं भायर काडटा carries power. तिंका पोदवी आसा. So what the devil wants to do तर is कितें देवसराक जाय तुवें केल्लें he wants you to use your tongue तेका जाय तुवें जीभ उजार केलेली because तुजी. he knows moment you open your mouth and speak कित्याक तो जाणा जीभ तुजी उक्ती करून तूं उलोवंक लागतकूच लागली तुजी वाट लागली तुजी. But if you are a person, the Bible says a wise man speaks few words, देवाचें उतर म्हणटा एक शाणो मनीस थोडी उतरां उलयता. speaks little, carefully, wisely, thinks and speaks. उणें उलयता शाणेपणान उलयता चिंतून उलयता. But the devil, what he does is, पूण देवसराक कितें जाय जाणा? अरे उलय रे दाखय रे तूं कोण चोयतो दाखय रे तांकां तूं उगी रावल्यार आतां उगी रावल्यार म्हणल्यार फाल्यां तकलेचेर बसतले तुज्या आतां उलोवन पळय चोयतानी उलयता आमकां जायना ही चिंतना आमकां चिंतना हे जाल्यार आनीक कोण तरी उलयतलो आमकां सांगपाक. अरे तुजो गोब रस्त्यार भोंवता हिंगा थिंगा एकटा तेजे सांगाता भोंवता सिगरेटी ओडटा सोरो पिता बारार बसता. अरे उलय ना जाल्यार तूं केन्ना उलयतले आत्तांच उलय बेब द म्हूण तेका हे बेब द्या हिंगा यो रे उलय उतरां यू गेट इट रायट. आनी जेन्ना ही उतरां भायर सोदता आमकां दिसता पळय दिलें तेका तासलें दिलें ते 1 वर्स 2 वर्स 10 वर्स सोंसलेलें हांवें तें भितर धरलेलें आयज काडलें रे काडले भायर सरलें कें सोलता तें आयज तेका सरलें हांवें. एंड वी थिंक वी हॅव डन अ वेरी ब्रेक जॉब. आनी आमकां दिसता आमी व्हडलें काम केलें म्हणून. बट वी डोंट रियलायज पूण आमी समजून घेयना द डेव्हिल इज हॅव्हिंग अ पार्टी बिकॉज ऑफ यू नाव. देवसा सारकी पार्टी करता तुका लागून. Why? कित्याक बिकॉज यू स्पोक कित्याक तूं उलयलो the way he wanted you to speak. ज्या भशेन तेका जाय आसलेलें तुवें उलयलो. But when you hear those voices, when you hear people tell you, जेन्ना तूं ते ताळे आयकता जेन्ना लोक तुका सांगता they tell you tas रे तेका सोल रे तेका, but you say no. आनी तूं म्हणटा ना माझे काट जान म्हणटा तेका सोल म्हूण पूण हांव करचो ना. आय विल जस्ट पाशियन्सान काडटा देवा तुजें उतर म्हणटा ताका बक्षी म्हूण हांव बक्षिता. तुजें उतर म्हणटा म्हूण हांव म्हणटा. तूं सांगता म्हूण हांव करता. म्हाका जायचें तशें न्हू लोक सांगता तशें न्हू सैतान सांगता तशें न्हू. देवा तुजें उतर सांगता म्हूण बिकॉज युअर वर्ड सेज इट आय विल डू इट. तुजें उतर सांगता म्हूण हांव करतलो देवा. When the devil went to Job, जेन्ना देवसर गेलो जोबाशी you know what he wanted Job to do? तुमी जाणा तेका कितें जाय आसलें जोबान केलेलें? He wanted Job to speak. तेका जाय आसलें जोब उलयलोलो Curse God. देवाक शिरापलोलो Curse God. देवाक Come on, शिरापलोलो. curse God. But Job did not. पूण जोबान करूंक ना तशें. When we go into chapter 3 verse 3 of Genesis, उत्पत्तीच्या पुस्तकान गेले 3ऱ्या विस्वान 3री गोंयन देवान सांगलें तुमी मरोनाक सांपडना जाल्यार जावंक हें रोज त्या रुखाचें फळ खायनाकात न्हय म्हूण ताका हात पुरयान लायनाकात. you see, God had never told Eve, don't touch it. देवान तेका केन्ना सांगूंक नासलेली इवे की हात लायनाका म्हणून. God had told Eve and Adam, don't eat it. देवान आदाम आनी इवेक सांगलें खायनाका म्हणून फळ. She used her tongue
to twist the word of God. तेणी आपली जीभ उजाड केली देवाचें उतर बदलपाक पोतीपाक. That very twisting of the word of God gave an opportunity for the devil to begin a work in her life. जे तेणी उतर पोतिलो न्हू बदललो न्हू देवाचें तितून सावन तिणी सुवेग दिलो देवसारान तिच्या जिवितान काम करपाक. आमची जिबली जायते पावटी आमी गुंडावपाक जाणा न्हू ती चेंज करपाक. आमी दुसऱ्यांचे चाडयो आतां बले पॉलिश मारून सांगता. आनी कशें सांगता जाणा गो ते गो आमचे शेजारी मातशें मागण्यान दवरा ताका से हय हय करता गो ते अशें जाता गो प्रेयरान दवरा. आतां देव आमचे काडी जाणा आमी कसले कार्ड जावन उलयता चोय. पूण आमी भावार्थी जावन पासून मातशे पॉलिश्ड गॉसिप करतात. पॉलिश मारून साडयो करता आमी. Very formally we use it. Prayer. आमी मागणे करूंक जाय अशें म्हणून. Sometimes there are some of us when we are in group prayer and each one is interceding. केन्ना आमी जेन्ना मागणी करता आनी जोम्यान अशी मागणी करता आनी दर एकटी जाणा विनंती करता इंटरसीड करता. देवा माझे सासूमायक तुज्या हातान घालता बा तुजी ओडोक दी तांकां देवा तूं नको ते इतले रागान बोललेले आहा ते कितें नाका जाल्ली उतरां उलयता देवा ते जाणा ते सकाळी उठ्ठाच देवा ते उठ्ठाच पयले उत्तर बुरशी भायर सरता. अरे कोण आहा तुजे सोरभोंवती देवूच ना सय तो लोक हा. तर मागीर कितें कमी जालें आवय हेजी सासूमाय ताका चड त्रास करता दिसता. चुरे बाबड्याचे उठ्ठाच गायो सवता आवय सायबा. There's power in our tongue. बुद्वी आसा आमचे जिबले. How you speak. कशी आमी उलयता काय. Let us be wise. आमी शाणी जावया. Because the devil wants you to use your tongue, which is the way which is contrary to God. कित्याक देवसाराक जाय तुजी जीभ उजाड केली देवाचे उतराड देवाचे खुशी आड. So one is. तर पहिली म्हटल्यार. The devil wants to speak into your life. पहिली म्हटल्यार देवसा तुज्या जिविताचेर उलोवंक सोदता. दुसरे The म्हटल्यार. devil wants you to doubt देवसाराक जाय your own identity. दुबावलो तुज्या आपले वळखीचे. तिसरे म्हटल्यार. The devil wants you to misuse your tongue. देवाक जाय तुवें वायट उपेग केलो तुज्या जिबलेचो. केन्ना इतले बोत्तेले सोसूंक जायना धरूंक जायना आसलें ब्रदर काडचेच पडले. Have you had that experience? ते बरोन उकले रे ब्रदर सांगले आनी दिले कित्याक इतलें बोल्लें खूंय धरूंक जाता. The good thing is you can open up to God. बरी खबर म्हणटा देवा मुखार तुवें सांगूंक जाता. When you open your tongue to God hears it. आनी जेन्ना देवा मुखार तूं तुजी जीभ उक्ती करता तेन्ना देव आयकता. And he changes it. आनी तो बदलता आमकां.